बाप्पा जो गटर आम्ही घेतला मेस्तावाड्या बुट्याबाड भागान तो एक्चुअली 30-40 वर्सां पयलीं बांदलो गटर. त्याच्या मागीर त्याचो सारको हालत सारकी बेकार जाल्ली. पूण लास्ट टायम जेन्ना आमी कावन्सील आसले तेन्ना आमी जितली जाता तितली कामां केल्लीं, पूण खंय खंय थोडी उरलेलीं. पूण त्या भागान कशें आतां आमकां एक फंड आसता, स्पेसिफीक फंड आसता, त्या फंडान थोडी जायना. पूण एक बरें जालें कित्याक बाबा MLA फंडानसून आमकां एक चान्स मेळटा बाबा खंय बाकीची कामां आमचे कडेन जायना म्हणसर थंयसर आमी आमदाराक सांगून ती करता. आयज हे आमदाराच्या फंडानसून आमी काम केलां आनी येणाऱ्या ह्या दिवाळी पयलीं मेस्तावड ज्या भागान जसले वाटे आसा घरा घरा वचपाच्या लोकांक सगळ्यो पेवर्स आनी टायल्स जातले. आनी ह्या 30-40 वर्सांनी जितली कामां वॉर्ड नंबर 6 जातली ती आयुश्यान केन्ना जावंकूच नासलेली. म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें, कित्याक आमी जितली आतां कामां येवपाची आहा त्याच्या मागीर आनी एक काम तुका एक 5-10% उरतलें, त्याच्या मागीर आनी कांयच उरपाना अशें. म्हणून येताना आमची बरी व्हडली गोश्ट आमची हांगा सिवरेज येतली. सिवरेजचें काम कित्याक बंद पडलां, पावसा खातीर आमकां रोड कटींग करूंक मेळना. म्हणून काम सगळ्याक थांबलेलें आहा. पावस जातकूच तें काम सुरू जातलें. आनी येणाऱ्या काळान एक वॉर्ड नंबर 16 हो एक बरो सारको डेव्हलप वॉर्ड म्हणून जाणवतलो. आज मेस्तावाडा बुट्याबाड वाडो जो आहा ह्या वाड्यार गटराचें जें काम आहा खरोखरच आतां आमच्या आमदारान सांगलें राज्य सरकारान की हे काम जें आहा खूब वर्सां पयलीं जें पेंटींग काम आसलें आनी हे आतां आयज जें काम चालू आहा हें तेज्या फंडांतल्यान जाता. खरोखर आमकां हेजो खूब फायदो जाता, कारण की हे जो गटर आहा हेजी अत्यंत गरज आसली आमकां. कारण जेन्ना पावस पडटा तेन्ना पावसान सगळें उदीक रस्त्यार येतालें आनी आमी पांयां ते हळशी उदीक घालून ते आमी हांगासून चलताले. खरोखर जो गटरा खातीर आमी ताका आमच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. तसो आमचो कावन्सिलर गिरीश बोरकार आहा, तेणी बी हांगासर खुबशी काम करपाक खुबशे हे घेतल्या, जबाबदारी घेतल्या आनी त्या जबाबदारीन आपले आज पर्यंत काम करीत येयल्लो आहा. खरोखर तेजेय बी आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या वाड्यार आमच्या सगळ्या लोकांक जे सेवरेजची जी आमकां गरज आसली ही सेवरेज बी काम आमचें चालू जाल्लें आहा. फुडां आतां पावस काबार जाल्यार उपरांत रोखडेंच परत फुडलें काम चालू जातलें तेन्ना हे सेवरेजी बी आमची जी आमी डिमांड आसलो तो बी सेवरेजचो बी डिमांड आमचो पूर्ण जातलो. तशेंच आमचे फुडें मातशे जे बांय आहा त्या बांय कडेन फाटल्या दिसांनी आमच्या आमदारान तशेंच कावन्सिलरान मेळोन आमचे ते पेवर्स घालून दिल्ले. आनी म्हाका तेजी अशें मजा दिसता की आमी जे पेवर्स ते घालतात पूण तेजे क्रेडीट घेवपाक ते पळयनात. कारण आमकां दिसता की कारण हे क्रेडीट तांकां दिवपाक जाय आनी ते क्रेडीट दिता आसतना अशें सगळ्यांच्या समोर तांकां दिवपाचें आसता. आनी तेन्ना तांकां कळटा की बाबा हे वाड्या वयले जे कार्यकर्ते आहा, वाड्या वयले मतदार आहा हांकांय बी आपल्या बद्दल कितें तरी सहानुभूती आसा ही दाखोवन दिवची पडटा. पूण हे तेंचे आयज तेंचे शेड्यूल बिजी आसल्या कारणान आमी तांकां हे तेंचो कसलोच सन्मान करूंक शकना. त्या बद्दल आमी बी आमचो खेद व्यक्त करता. कारण की हे इतलें कार्य तेंच्यांनी केल्लें आहा आमच्या वाड्या खातीर. खरोखर गौरव करपाचो काम कार्य आहा तेंचें आनी तेंचे खातीर तेंच्या हातीन जितलें काम आमचें जातलें ते आमी फुडें आमकां हेजो फायदो जातलो अशें मागणी करता आनी देव बरें करूं. वास्को कशें आसा, वास्को एक वॉर्डान 4000 वोटर आसा, म्हाका दिसता 4000 आनी एका वॉर्डान 2000 आसा, एका वॉर्डान 2500 आसा, एका वॉर्डान 3000 आसा. सो बॅलन्स ना, खंयच्या हातून एक सिमिलॅरिटी ना. सो आमी ऑनरेबल CMाक सांगिल्लें की 2 वॉर्ड वाडय, जाणी करून आमी सगळ्या कडेन बॅलन्स करूंक शकतले वेवस्थीत. एक क्लास म्युन्सिपालिटी आशिल्ल्या कारणान ते 2 वॉर्ड वाडयल्ले आसा. नोटिफिकेशन जातकूच खंयचें वाडोवप कित्याक तें आमकां रोखडें कळटलें आनी ताजो फायदो नक्कीच लोकांक जातलो. लोकांक जितले बरें सर्वीस आमी दिवंक शकता तितले लोक हॅपी जातले दिसता म्हाका आनी त्या खातीर हें वाडयल्लें आसा. आज आमी हांगा मेस्तावाडा बुट्याबाड भागान गटराचें काम स्टार्ट केलां आनी MLA लेड फंड म्हणजे हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर जाणें आमकां सगळ्यांक एक 2.5 कोटीचो फंड दिल्लो. हाज्या पयलीं हो फंड MLA कसो मेळनाशिल्लो. म्हणजे अशी बारीक बारीक जी कामां आसतात जंय कावन्सिलर पावूंक शकना थंय आमी पावप हाजोच ताजो उद्देश आशिल्लो. आनी ताज्या अंतर्गत आज आमकां ही कामां स्टार्ट करपाक मेळ्ळी. आतां रोखडेच दुसरे कडेन आमी खारवाड्यार एक काम स्टार्ट करता अशेंच 15 लाखाचें हें एक काम आसा.
सो एकंदरीत आमी टोटली वास्को भितर खंय खंय भागांनी आमकां पावपाक मेळना थंय आमी पावपाचो प्रयत्न करतात आनी हाजे पयलीं बी आतां जशें गिरीशान सांगलें आज खूब भरपूर कामां ह्या वॉर्डान जावपाची आसा बाकीच्याय वॉर्डांनी कामां जावपाची आसा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स टेंडर जाला तो सुरवात जावपाचो आसा अशें करून टोटली सगळ्या कडेन रस्त्याचें काम पसून हें तुमी पयलीं आमी करून घेवना हें खरें पास जाल्लें आसा पूण आमी करूना कित्याक हांगा सिवरेजीचें काम चालू आसा थोडो त्रास लोकांक जातलोच खंयचेंय काम जेन्ना सुरवात जाता तेन्ना लोकांक त्रास जातात पूण मातसो कळ सोंसची सिवरेज ही 30-40 वर्सां हांगा नाशिल्ली आनी कोण शेतान सोडटालो कोण गटरान सोडटालो तांचीय मिस्टेक नाशिल्ली सिवरेज सिस्टम ना म्हणटकूच लोक खंय सोडटलेच रावता म्हणटकूच सोडटलेच सो ती समस्या दूर करपा खातीर आमी सिवरेजूय हांगा पंपींग स्टेशनाचें काम चालू आसा सिवरेज पायपलायन घालपाचें काम चालू आसा सो एकंदरीत ह्या वॉर्डान जशें गिरीशान सांगलें आनी कामां ह्या वॉर्डान जावपाची उरपाना आनी त्या खातीर हांव गिरीशाचेय देव बरें करूं म्हणटा की तोय इंट्रस्ट घेवन कामां करता आमच्या सरकाराचेय देव बरें करूं म्हणटा आनी मुद्दम सांगूं सोदता की पयले फावटी आमी ह्या कॉन्सिला भितर केन्नाच भेदभाव करूं ना आमी 25 कॉन्सिलरांक तो ऑपोजिशन आसूं रुलींग आसूं खंयी आसूं आमी सगळ्यांक पयशे आनी इक्वल पयशे दिल्या कित्याक हांवूय कॉन्सिलर आशिल्लो गिरीशूय कॉन्सिलर आशिल्लो आनी आमी कितें हाल भोगल्या रिवेंज पॉलिटिक्स कशी आसता हें आमी पयल्लें आसा सो ते लोकांक जावचें न्ही कित्याक आमी रिवेंज कोणाचेरूय घेता पूण ताजो लॉस जाता ते पब्लिकेक जाता सो ते पब्लिकेक लॉस जावपाक ना आमच्या झगड्या भितर पब्लिकेक लॉस जावपाक ना म्हणून एकूच उद्देश धरून आमी सांगलें की ह्या ऑपोजिशन म्हणटा ते आनी तुमी हें करनाका सगळ्यांक पयशे दिया सगळ्यांच्या वॉर्डान कामां जावनी सगळ्यांच्या वॉर्डान कामां जाली की लोकांची कामां जातली आनी त्या खातीरूच हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या कॉन्सिलराचे बी तेय बी एकजुटीन काम करता बरें काम करता वास्को भितर भरपूर कामां आमी घेतल्या हातान आनी आतां पावस काबार येतकूच तुमकां दिसून येतलें कितलीशीच कामां हें जातलीं सो वास्कोकारांकूय दिसतलें की खंय अरे इतली कामां कशी सुरवात जाल्या काय म्हणून सो एक वेगळ्या प्रकारचें वातावरण आज वास्को भितर आसा ताच्या खातीर आमचे सगळे मंत्री आनी आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर हांचो पूर्ण पाठिंबो आमकां सदांच आसता आनी त्या खातीर ही कामां जावपाक पावता बुटेपाटान आमचे 30 वर्सां नंतर आमचे पयलीं बरें काम जाता आनी तें म्हटल्यार आमच्या दाजी खातीर जाता इतलीं वर्सां आमचे आमदार हयसर खूब जावन गेले वास्को सायडीन पूण ते खाली पळोवनूच वयताले केन्ना अशें केन्ना स्टेप घेवंक नासलेले म्हणून हांव दाजीचे देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे गिरीश बाबाचे सुद्दां देव बरें करूं म्हणटा आमची सगळी बुटेपाटाचें पयलें काम जाता हें आनी फुडें फुडें जातलें ही तेंच्या कडेन हें म्हाका चालू